गुड आफ्टरनून गायज. कशी हाय सगळी? बरें हाय न्हू? हांवूय बरें हा. आयज लेट उठला. बाराचो लेट न्हिदलोलो 2 तशें करून. सो हांव 12:30 उठलां आनी आतां ब्रेकफास्ट केला. आनी आतां मागीर गोवान विडियोज धाडलो म्हाका थिंगचे लंडनचे रिजन्स पार्कांतले. ते तुमकां शॅर कर म्हणपा लागलो. सो हांव तुमकां ते शॅर कोत्ता. ओके. आनी मागीर तेच्या उपरांत हांव आयज तिसऱ्याची कोडी कोत्तोलें. ते हांव तुमचे कडेन आतां ती रेसिपी शॅर कोत्ता. हाय फ्रेंड्स, कशी हाय सगळीं? कामां सुटोन वचून आतां पाखां रावणा येयलां बेश्टो. सो आतां हांव वयता रिजन्स पाखां वयता लंडन. जायत लोक आसता. आयज विकेंड न्हू, सॅटर्डे संडे म्हणल्यार भरपूर लोक येता भोंवपाक. सो थिंगा एक फावंटन हांव हाडल्या. चोयलें काय बरें गार्डनिंग आसता हिंगा. बरें एश कोन्न हिंगा न्हू जायते आहा ते पयस आख्खी लायन आहाय ती. बेश्टो कामां सावन बीन टायर्ड जालें म्हणटरी बेश्टो एक पाखां येवपा जाय. बेश्टो बरें तकली बी बरी शांत दिसता. मागीर बरी फुल्लो आसताय. सो आनी एक वॉटर वॉटर फावंटन बरें दिसताय. फुलां सायडीन चोयन झाडां बीन फुल्लो आसताय. ट्युलिप्स तेकाय वायट कलर फुल्लो आहाय. हिंगाय फुल्लो आहाय. बरें एश कोन्न मुखार सावन आहा. चड पयस पासून ना मातशें लागीं एक लायक 10 minutes वॉका बी दो. चोय बरें दिसताय न्हू रेड आनी येल्लो कॉम्बिनेशन. आत्ती फुल्लो आसलोले लास्ट टायम हांव येयलें तेन्ना. आयज म्हणल्यार आत्ती झोडपा येयलें. काबार आतां दिसता म्हाका आनी एक 4-5 दीस घडये उरत. हिंगा एक हो फावंटन बंद आहा. तें जालां आसतलें नाजाल्यार पंप बीन चलना आसता. हिंगा फूल म्हाका बरें दिसताय. बरें चड पयस पासून नाय ती लागीं आहाय. बट पुरो एक दोनी सायडीन अशें करून काडलो आहाय. जायत लोक फोटोशूट बी करूंक येता हिंगा. मेल्लो एक पाटी लास्ट टायम मेलून बरी फुल्लो आसलोली. आतां ती सगळी हें जालें झोडपा लागलें. आतां समर म्हणल्यार ती समरा स्टार्टींग मातशें थोडी आसताय. मागीर पडटाय ती झोडोंक लागताय. बरें आहा गार्डनिंग चोय. चोय गायस हिंगा आनी ही झाडां कोण पयस सावन चोयल्यार रियल म्हणटली. म्हळ्यार ही रियल झाडां प्लास्टीक दिसताय पयस रावन चोयल्यार. म्हणल्यार ती रियल. आतां हांव तुमकां दाखयता कितें कितें एड करपाक तें. तो मसाला करपाक ब्लेंड करपाक. हांवें घेयला जिरे, 4 रेड चिलीज घेयले, आनियन घेयला, कोथमीर घेयल्या, गार्लिक, हल्दी आनी ग्रेटेड कोकोनट. ओके. आनी असो हांवें तिसरे क्लीन केले. तुमकां दाखयलें तें सगळें हितून जारां एड केला आनी थोडेशें वॉटर घायला तितून. आतां हांव तो ब्लेंड करतलें. सो आतां ह्यो मसालो ब्लेंड केलो. आतां होण्ण मारतलें आनी होण्णा हो मसाला घालतलें. मागीर भाजपा जावो मसाला आनी मागीर तिसरी घालतलें. सो हांवें होण्ण दवरला. मातशें आनियन भाजता आनी तो मसाला एड करता. मागीर तो मसाला भाजपाचो. सो ऑनियन मातसो आतां भाजलो. आतां तितून मसाला एड करता.
आतां हांव तिसऱ्यो मातशें शिजपा दवरता. ओके, सो आतां सॉल्ट घालपाचें एज पर द टेस्ट आनी पिंच ऑफ शुगर घालाय. ओके, फॉर द टेस्ट. सो आमच्यो तिसऱ्यो रेडी. आतां हांव फ्लेम ऑफ करता. रेडी टू सर्व. सो गायज, तुमकां म्हाजो रेसिपी तिसऱ्यांचो लायक जालो जाल्यार तुमी ट्राय कराय आनी म्हाका कमेंट सेक्शनान सांगाय. ओके, आनी तुमकां म्हाजो व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक, शेअर एंड सबस्क्राईब टू माय यूट्यूब चॅनल. थँक्स फॉर वॉचिंग. लव यू ऑल. बाय.